हे आमची पेट्रोलिंग जी आसा तें रेगुलर पेट्रोलिंग मदीं मदीं आमी सरप्रायजली पेट्रोलिंग करता कित्याक जे क्रिमिनल्स आसतात ते केन्ना खंय आसतात ते कळनात आनी आमी वतना सगळ्यांक कोण पळय आमकां सस्पिशियस दिसता तांची विचारपूस करतात ते खंयच्यान आयल्यात केन्ना आयल्यात खंय रावतात ते सगळे विचारूच करतात आनी ह्या दिसाक खंय खंय चोरी जातात हे जातात ताका लागून आमी हें पेट्रोलिंग दवरलां थोडे कडेन कॉम्युनल हें जातात ताजे खातीर आमी पेट्रोलिंग करतात सगळे मस्जिद टेंपल चर्चीस आसात चॅक करतात आनी पीस मेनटेन करपा खातीर आमी हें एक पेट्रोलिंग स्टार्ट केल्लें आसा तें आमी केन्नाच्यान चालू आसा तें आजूय आमी हांव आनी आमचो एस डी पी ओ आजूय आमी आमच्या स्टाफा बरोबर हांगा सिटी पेट्रोलिंग करपा जाय टू प्रिवेंट क्रायम म्हणल्यार कितें आसता हांगा ही सिटी जाल्ले कडल्यान हांगा कसले तरेचे लोक येतात ते कळना कोणाकय जर कोणूय मनीस जर सस्पिशियस बी असो दिसलो जाल्यार ताणें आमकां रोखडेंच इनफॉर्म करचें सो दॅट आमी हांगा येवन ताका चॅक करचो आनी ताजे कितें आसता वेर अबावट तें आमकां कळचें.